tamto somi, écoute tamto bavard, écoute tamto baudis, écoute tamto dilbar, povitrat mia vorvi, shanti chaband pasam, sogli écoute saucha, amka hapon hadlian, dekun ami gaita. Yeklo tamto somi, écoute tamto bavard, écoute tamto baudis, écoute tamto dilbar. दोन मृतांच्या इतिहासावेले वाचो. आंत्योकी आनी इकोनिथावन थोडे जुदेव आयले. पोटचे खुबरावन तांणी पावलूक फातरायलो आनी तो मेलो म्हूण समजून ताका शारा भायर ओडून व्हेलो. पूण शीस येवन ताचे भोंवती एकटवले तेन्ना तो उठलो आनी परतून शारांत गेलो. आनी दुसऱ्या दिसा बार्नाबासा बरोबर देर्बेक गेलो. देर्बे शारांत शुभ वर्तमान परगटून जायते शीस केल्या उपरांत पावलू आनी बार्नाबास लिस्त्रेंतल्यान आनी इकोनिंतल्यान आंत्योकेक परतले. तांणी शिसांक घोटाय दिली आनी भावार्थांत थीर रावात म्हूण सांगलें. देवाच्या राज्यान भितर सरूंक जायते कोश्ट दोग आमी सोसूंक जाय अशें ते म्हणटाले. दर एक पवित्र सभेक तांणी जाणटे नेमले आनी मागणी आनी उपास करून जाचेर तांणी विस्वास दवरलेलो त्या सोम्याचे आदीन तांकां केले. पिसिडिया प्रांतांतल्यान ते पानफिलियेक पावले. पेरगा गांवांत देवाचे उतर परगटूच ते आतलियेक गेले आनी थंय थावन तारवार बसून आंत्योकेक पावले. हाचे आदीन ह्याच शारांत तांणी संपयलेल्या वावरा पासत भावार्थ्यांनी तांकां देवाची मजत मागून ताच्याच हातांत घाले. हांगा पावतोच पवित्र सभेक तांणी एकठांय केली आनी देवान आपणाक केल्ले तितल्याचेय खबर तांकां दिली आनी कशे भाशेन विदेशांक ताणें भावार्थाचें दार उगडलें तेंय बी तांकां सांगलें. शिसां बरोबर ते थंय जायते काळ रावले. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुझे भक्त सर्वेस्परा तुझे राजवटकीची मोहिमा गाजोव. तुवें रोचल्याय ते सगळें तुका दिन वासूं सर्वेस्परा. तुझे भक्त तुझे वंदन करूं. तुझे राजवटकीची मोहिमा गाजोव आनी तुजी पदवी परगट करूं. सबाब तुझे भक्त सर्वेस्परा तुझे राजवटकीची मोहिमा गाजोव. अशें सगळे मनशांक तुजी वर्तनी कर्तुत्वां आनी तुजे राजवटकीची लोकलोकीत मोहिमा कळीत जावं. तुजें राज म्हणल्यार सासणाचें राज. पिणगेचे पिणगेक तुजी राज पदवी तोखता. सबाब तुजे भक्त सर्वेस्परा तुजे राजवटकीची मोहिमा गाजोव. म्हज्या तोंडांत सदां आसूं सर्वेस्पराची वाखाणी आनी ताच्या पवित्र नांवाची सगळी रचना स्तुती करूं. सासनाक सासनाक. सबाब तुजे भक्त सर्वेस्परा तुजे राजवटकीची मोहिमा गाजोव. उद्गार. Hallelujah.
कोश्ट मरण सोसून मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन जावंक आनी अशें आपले मोहिमेंत भितर सरूंक हें सगलें क्रिस्ताक घडोवन येवंक जाय आसलें. जुवां पोरमोणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या सिसांक म्हणलें, शांती तुमकां दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. संवसार दिता तशी हांव ती तुमकां दिना. तुमचें काळीज उचांबळ वो बेजूड जावं न्हय. हांव वेता आनी हांव तुमचेशी येता. अशें हांवें तुमकां सांगलां म्हूण तुमी आयकलां. तुमी म्हजो मोग केलोलो जाल्यार हांव बापा सोरशीं वेता म्हूण तुमी संतोश भरीत जातले आसल्यात, कित्याक बाप म्हजे वनवड. हें घडोवन आयले उपरांत तुमी विश्वास दवरच्याक आतां हें घडचे आदीं हांवें तुमकां सांगलां, आनी तुमचे लागीं चड हांव उलोवचो ना. ह्या संवसाराचे अधिकारी येवचो जालो. म्हजे वयर ताका कसलेच पदवी ना, पूण हांव बापाचो मोग करतां आनी बापा फरमायलां तें पाळटा म्हूण संवसाराक कळोवन येवंक जाय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ, देवाच्या राज्यान भितर सरूंक जायते कोश्ट दोगद आमी सोसूंक जाय. आयचे शुभ वर्तमानांत जेजू शांती दिवंक आयला म्हूण कळीत करता. आमची काळजां उचांबळ जावं न्हय म्हूण सांगता. शांती सगल्यांक आवडटा. दर दिसाक आमी शांतीन जिवंक आशेतात, पूण दर दिसाक खंय ना खंय राष्ट्रां मदें झूज पेट्टा. काळजांत मनांत शांती ना, कुटुंबांत शेजाऱ्यांत शांती ना. हें सगलें घडटा कित्याक आमची नदर संवसाराचेर न्हय, देवाच्या राजाचेर. देवाची शांती आमी अणभवूंक आमची नदर सर्गींचे वाटेर लावन दवरुया. तर आयज आमचो थाराव जावन दी, कोश्टां मदें आमचे मिसावां फुडें व्हरूंक आमी वावुरया.